Welcome back to In Goa News. The Majikar Yojana continues to touch lives across Goa, symbolizing hope and empowerment for countless families aspiring to own a home. In Madkai, application forms for this scheme were distributed in the presence of Power Minister Sudin Davlikar along with representatives of local bodies and government officials. The initiatives aims to make affordable housing accessible to all Goans, reinforcing the government's commitment to social welfare and inclusive development. मग कोणी विरोध केला हे याद दवरपाची गरज आसा. लोकांक एकदां याद उरना म्हणून हांवें सांगलें कोणी विरोध केला तांच्यांनी सांगता आसतना रायटली सांगलें. भाऊसाहेब बांदोडकराच्या वेळार कूळ आनी मुणकार कायदो ताज्या उपरांत व्हडले लँड रिफॉर्म कांयच जावंक ना. मेजर जर लँड रिफॉर्म आनी हावजाच्या बाबतींतलो रिफॉर्म जर जाला आसत जाल्यार तो म्हजें घर हो रिफॉर्म आसा. त्या खातीर आमी आज हांगासर आयिल्ले आसा. ती म्हजें घर ही योजना हांव सुटसुटीत रित्या तुमकां फक्त समजून सांगता. तुमकां कसो फायदो मेळटलो तोय सांगता. फॉर्म वांटपाचें काम डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे म्हणण्या पेक्षा तुमचो मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर तुमच्या प्रत्येक पंचायतीन हो कार्यक्रम घेतले. प्रत्येक पंचायतीन सगळ्यांक एफिडेविट मारून तेजे परत रेजिडन्स सर्टिफिकेट काडून सगळे फॉर्म थंय डिस्ट्रिब्युटूय करतले आनी परत तेज्यो सनदी वांटपाक आमी येतले. म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत 1972 पयलींची घरां, गव्हर्मेंट लँडांतलीं घरां, कोमुनिदाद लँडांतलीं घरां, भाटकाराच्या जागेंतलीं घरां, 20 पॉयंटांतलीं घरां किंवा प्रायवेट लँडांतलीं घरां. भाटकाराच्या जागेन कितलीं जाणांची घरां आदवेर करात? भाटकाराच्या जागेन आहात ते सगळ्याच भाटकाराच्या जागेन आहा. बरें आहा. गव्हर्मेंट लँडांत कितले जाण आसा आदवेर करात? कमी आहा. 20 पॉयंट प्रोग्रामांनी कितले जाण आहात आदवेर करात? 20 पॉयंट प्रोग्राम आसा. ओके. कोमुनिदाद जागेन कितले जाण आसा आदवेर करा? कोमुनिदाद आसा. म्हणजे सगळ्यात पेक्षा चड ह्या भाटकाराच्या जागेनी आसात. आतां भाटकाराच्या जागेन घर हे 1972च्या पयलींच्यान आसा काय ना? थोड्यांनी भियोन मुणकाराच्यो केसीय घालूंक ना. बरोबर आसा? थोड्यांनी भियोन केसीय घालूंक ना. कित्याक? उरलेले परत ते 300 मेळ्ळे तो कितें करतलो काय म्हणून. बट जी घरां 1972च्या पयलींची म्हणजेच जेन्ना गोंयांत तांच्यांनी आनी एक बरी गजाल सांगली. भाऊसाहेब बांदोडकराच्या वेळार एकदांच सर्वे जालो. ताज्या उपरांत खंयच्याच परत सर्वे करूंक ना. सर्वे केलो तेन्ना तेंच्यांनी घर खंयचें आहा हें मार्क केलें आनी त्या 1 and 14 तुमचें नांव बरयलें. कोण XYZ जेचें नांव आहा तेजें. आत्तां जर तुमकां विचारत तुमचें घर कायदेशीर आसा हें सांगपी डॉक्युमेंट कितें आहा तुमचे कडेन? हावस टॅक्स रिसिप्ट. बरोबर आहा? हेज्या व्यतिरिक्त कितें आसा? ना. थोड्या जाणांचें फक्त हावस ओन बाय मांवाचें नांव आसतलें. बरोबर काय न्ही? कोण गोविंद नायक नाल्यार आनी कोण अशें नांव आसतलें तितकेंच. ते 1 and 14 सकयल हावस ओन बाय म्हणून आसा. हाज्या व्यतिरिक्त आमच्या कडेन डॉक्युमेंट कांय ना. लायटीचें बील आनी उदकाचें बील हो घराचो डॉक्युमेंट न्हू. बऱ्याच जाणांक तकलेन येवपाक सांगता तो लिगल घराचो डॉक्युमेंट न्हू. म्हणून निदान पयलीं जें आमचें जुनें घर आसा मूळ घर आहा त्या घरांत रावता तें घर तरी हें कायदेशीर घर जावपाक जाय. म्हणून 1972च्या पयलींची घरां जेची प्लॅनाचेर लागला तें घर हें कायदेशीर घर करपाक सरकारान 2 सर्टिफिकेट दितले. एक तुमकां सनद सर्टिफिकेट. तुमी आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक एक फॉर्म मेळटलो. तुमकां हांगाय मेळटलो आतां नाल्यार मागीर पंचायतीनूय मेळटलो. तुमचो मिनिस्टर तुमकां सगळ्या जाणांक डिस्ट्रिब्यूट करतलो. तो फॉर्म हो भरून दिवपाचो. तेका हावस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची. तेका सर्वे प्लॅन लावपाचो आनी 1/14 उतारो लावपाचो. हे 3च डॉक्युमेंट लायल्या उपरांत 1000 रुपया डेप्युटी कलेक्टरा कडेन भरपाचो. तो डायरेक्टली सनद सर्टिफिकेट तुमकां इश्यू करतलो. जेणे करून जी सनद सर्टिफिकेट घेवन तुमी पंचायतींतलो दुसरो फॉर्म भरपाचो आनी पंचायतींतलो दुसरो फॉर्म भरतना ती सनद सर्टिफिकेट आनी हावस टॅक्स रिसिप्ट आनी उदक किंवा लायट हेजें बील हे भरलें काय पंचायतीन परत 1000 रुपया भरपाचो. पंचायत डायरेक्टली तुमकां तुमचें घर लिगल घर आसा हाजो सर्टिफिकेट जी आसा ही डायरेक्टली तुमकां इश्यू करतली. कोणूच घर मोडूं शकना. जाय काय नाका? जाय जाल्यार तुमी ओके कित्याक रावले तर? जाय काय नाका? जाय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की. ती जायी जर आसत जाल्यार आमकां हे दोनूय फॉर्म भरून दिवचे पडटले. घडे इवन दो सांगता रस्त्याक तेकोन जरी घर आसत आनी जर ते 1972च्या पयलींचे आसत
जाल्यार तुमकां नोटीस काडूं शकना। हांव परत एकदां सांगता, हांव तुमकां नोटीस काडूं शकना। तें घर आतां कायदेशीर जालें। चुकून जर कोणाक काडचें पडलें जाल्यार तेजे सगळे पयशे फारीक करचे पडटले। चुकून सरकार सहसा काडिना, काडचें ना म्हणून सांगता। हें जालें 1972च्या पयलींचें घर। म्हणजे आमी पोर्तुगीज गेले पण आमची घरां कायदेशीर जाली ना। ती घर कायदेशीर करपाक म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी स्कीम हाडल्या, योजना हाडल्या, जेणे करून तुमचें घर कायदेशीर जावचें। बऱ्याच जाणांक हावज रिपेर सर्टिफिकेट जाय आसता, घर मोडूंक पावला, हय काय ना। ती सर्टिफिकेट जर तुमी मागलें, कित्याक सांगता जाल्यार ते कितें सांगता खबर आहा, लँड ओनर कोण आहा तेजी NOC हाड म्हणटा, हय काय ना। हा, आतां तुमकां लँड ओनराची NOC हाडपाची गरज ना। अरे तुमी त्या घरांत गेली 20 वर्सां रावता, तुमीच घर बांदलां, ओके, तुमी हावस टॅक्स रिसिप्ट करता, गार्बेज टॅक्स दिता, आनी तें मोडलें जाल्यार तुमचेरूच पडटलें। आनी पंचायतीक जर मागत जाल्यार पंचायत कितें सांगता, कोण रावता 114चेर कोणाचें नांव ना। ह्यान फुडें आपल्या रावत्या घराची जर आपल्याक हावज रिपेर करपाक जाय आसत जाल्यार डायरेक्टली हावज रिपेर सर्टिफिकेट 3 दिसाच्या भितर पंचायत दितली। कितल्या दिसांनी? 3 दिसांनी। तेंच्यांनी आनी मिटींग घेवपाची ना। जाल्यार थोडे पंच सांगात, नाल्यार थोडे पंच कितें सांगतले, आमची मिटींग जावपाची आहा, मागीर दिता म्हणून। पंचांक आनी विचारपाचें ना। डायरेक्टली सेक्रेटरी जो आहा पळय न्ही, ती सर्टिफिकेट इश्यू करतलो विदीन 3 days।